आम्ही एक वास्को पुलीस स्टेशनान NKG ह्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या नावान कंप्लेंट दिली। ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान कितें केलें तें तुमकां सांगता। हेणे आपल्या गांवांसून बिहारसून झारखंडसून खंयसून तरी UP बिहारसून तेंसून 70-80 लोक कामाक हाडले आनी कामाक हाडले तेणे हाडले तेच्या दुसरे दिसाक तेणे त्या लोकांक कामाक लायले। ना तेंचे कोरोना टेस्ट करूंक ना तेंकां हेल्थाचे कार्ड करून दिवंक ना तेंकां सेफ्टी काय करूंक ना आनी हाडून दवरली ज्या बिल्डिंगेन काम चालू आसा अशें गोडामान दवरलेल्या भशेन त्या लोकांक दवरले। आमकां कोणी तरी इन्फॉर्म केलें म्हणून आमी थंय गेली आनी आमी पुलिसाक इन्फॉर्म केलें आनी आमी तेंकां सगळ्यांक हाडलें। सगळ्यांक हाडटकूच कळ्ळें आमकां की तेंकां कोरोना टेस्ट करूंक ना, तेंकां हेल्थाचे कांय कार्ड दिवंक ना तेंचो पुलीस फॉर्म भरूंक ना। मागीर शेवटी आमचो PI वास्कोचो राणे साहेबान तेंचे सगळ्यांचे 70-80 लोकांचे PI फॉर्म भरून घेतले आनी तेंकां तितल्यांकूच धाडले। हांव हे तुमकां व्हिडिओ सांगूंक कित्याक सोदता की सरकार आमचो आसा तो सामको काम करिनासलेलो आसा। सरकाराक कितें आसा, हे कॉन्ट्रॅक्टराचे वचून जो बिल्डिंग बांदतलो तेंचे वटेनसून सगळे बॅगां तागा मेळटा आनी ताका लागून सरकार ह्या गोश्टीन लक्ष घालिना। पण आमचे पब्लिकाचें काम आसा की ह्या गोश्टीन लक्ष घालूंक जाय। एकूच गजाल आसा तुमकां सांगूंक सोदता हांव की जेन्ना अशे लोक जेन्ना हाडटा तेन्ना आमी बिराडाकूय थोड्या लोकांक आमी दवरता। बिराडाक जेन्ना आमी दवरली तेंचो आमी पुलीस फॉर्म भरिना। तुमी खरें म्हणजे जाल्यार जागृत रावपाक जाय। तुमी बिराडाक दवरा, आमकां तेतून कांय प्रॉब्लेम ना। पण बिराडाक दवरच्या पयलीं तेजे आधार कार्ड घेवन तेजो पुलीस फॉर्म घेवन तेजे गांवचो बिड्रो एड्रेस घालून भरून दिवपाचें चड गरजेचें आसा। ताका लागून कारण आसा कित्याक ईश्वर तुमकां खबर आसा जो रेपिस्ट आसा तो गोंयान येवन रावन गेलो। हेज्या पयलीं आशपाक्का कोंट आसा तोय गोंयान येवन रावन गेलो। सरकाराचेर हेजेर लक्ष आसना पण आमी जागृत रावप हें चड गरजेचें आसा। आमकां आतां कोरोनाच्या येणान लोकांक इन्कम ना, म्हारगाई इतली वाडलेली आसा। दुसरी गजाल आसा की आमकां सरकाराचे वटेन जे बायलांक पयशे येता तेंय बंद केले, जाणट्या नेणट्यांक पयशे आसा तेंय बंद केला। सगळ्या वटेन सरकारा कडसून आमकां मात मेळटा। जर आमी जागृत रावन जे लोक अशे येता तेंची फॉर्मां भरल्या का ना ते पळोवप। आमकां बिराडाक दवरतना त्या बिराडाक दवरच्या पयलीं तेंनी बाबा बिराडाक दवरले दुसरे दिसाच फॉर्म व्हरून दिया, हें करा तुमी गरजेचें आसा। तुमकां पयशे येवपाक जाय आमी मान्य करता। तुमकां घरान सद्या म्हारगाई इतली गांवान आमच्या गोंयान इतली गोंयानूच न्हू सगळे हिंदुस्ताना भितर म्हारगाई वाडलेली आसा। कोणूच हेजेर लक्ष घालिना। सरकाराचेर जर लक्ष घालपाचें अर्थच उरोंक ना। म्हणून तुमकां सांगता आमी इतलेंच की तुमच्या घरान जेन्ना तुमी बिराडाक दवरता तुमी फॉर्म भरून पुलिसांक दिवप हें चड गरजेचें आसा। तुमच्या सेफ्टीक लागून आनी आमच्या सेफ्टीक लागून हें इतलें आसा। पुलीस सदांच तुमच्या फाटल्यान रावचो ना पण पुलीस फाल्यां तुमचेरूच दोश दवरतलो की तुमी आजून फॉर्म कित्याक भरूंक नाका म्हणून हांव मागता तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन गोंयकारां कडेन की तुमकां बिराडाक दवरपाक भायल्या लोकांक कामांक सुद्दां हाडपाक कांयच प्रॉब्लेम ना। बट तुमी सगळ्यांनी पुलीस फॉर्म भरून दिवपाचे, तेंचे हेल्थाचे कार्ड करपाचे हे चड गरजेचें आसा। कोरोना आसा का ना ते टेस्ट करपाचे हे चड गरजेचें आसा आनी तुमी जो पर्यंत जागृत रावना कोण कांयच करूंक शकना। देव बरें करूं।